हांगसरल्यान युटर्न मारून येयलो मरे हांव हय हांगसरल्यान येतालो फुडल्यान गाडी येताली ती बस खंयच्यान येयला तशीच येता मरे सांग सांग तू सांग कितें गाडी जालें हांगा थारयलें मरे हांवें हय फुडल्यान गाडी येता म्हणून ताणें आली आनी मोकली फाटल्यान ओके सो तू ज्या रुटान येतालो तो रूट सारको आशिल्लो काय स्ट्रेट येतालो मरे हांव स्ट्रेट येतालो तू खंय वयतालो भितर येतालो भितर वयतालो म्हणजे हो खंय तरी रॉंग सायड अशी दिसना आतां सायड लायट दिवन मारला न्ही पूण रॉंग सायड न्हू ती आतां रॉंग सायड आसा म्हणल्यार केटीसी वयतालो हांव ओके म्हणजे दोगांची मिस्टेक आसा बशीवाल्याची मिस्टेक आसा तुजी मिस्टेक आसा दोगांची सापा मशिदीच्या वयले सायडीन आनी ही जी बस आसा ही रॉंग सायडीन आसा आनी ताच्या फुडल्यान आनी एक वॅगनर वयताली तिवूय बी रॉंग सायडीनसून वॅगनर वयताली सो हांगा खरें म्हटल्यार एक डेंजर अशा पद्दतीची परिस्थिती आसा की हांगासरल्यान जर मातशी जर बस जर वॉल्ट मारता आसतना जर भायर गेली जाल्यार सापा मशीद जी आसा हे सापा मशिदीच्या भितर वचून पडटली आनी भितर जे पॅसेंजर आसा हांकां मोठ्या प्रमाणान लुकसाण जातलें मोठ्या प्रमाणान इंजरी जातली पूण आयज खंय तरी जेन्ना हांगासर येवतेन एक्सिडेंट जालो तेन्ना स्वता जे पुणेचे DYSP आसा हे DYSP स्वता ह्या स्पॉटाचेर हांगासर सद्या आसात आनी ज्या प्रमाणे जशें DYSPन आमकां सांगलेलें आसा की ही जी लायसनां जी दोनी आसा ही दोनी लायसनां जी आसा ही आमी सस्पेंड करतले म्हणून कारण ही बस जी आसा ही रॉंग सायडीनून वयताली आनी ही आयची आनी कालची गजाल न्हू हांगासरले लोक जे आसा जे सातत्यान मागत आसा हेज्यान पयलीं सुद्दां जे एडवोकेट सुरेश तिळवे जे आशिल्ले हेंच्यांनी सुद्दां हांगासर येवन हेज्यान पयलीं एक प्रोटेस्ट केल्लो तो म्हटल्यारूच भुरगीं जी आसा ही भुरगीं हांगासरल्यान बशींनी प्रवास करता आनी जर तर ह्यांच्या निश्काळजीपणान जर सपोज जर बस जर सकयल गेली आसत जाल्यार भुरग्यांचो हे जीव घेतले सो आयज खंय तरी DYSP जे आसा हे हांगासर स्पॉटार आसा आनी तांच्यांनी बी सांगलेलें आसात की आपूण कडक जी आसा ही कारवाई करतलो आनी जी लायसनां जी आसा दोगांची ही आपूण सस्पेंड करतलो पळयत रावात फोंड्या साकून इन गोवा खातीर हांव दिनेश नायक.